ಯಾವುದ ಒಂದು ಆಲಕ್ಕೆ ಸದ್ಗಂಜಿಂದರ ಚೆಲ್ಲು ಸೇರುಚ ಗೊತ್ತೈ ಬಶಿ ಜಂಬರ ಕುಚ್ಚಗ ಬಂದಿನ ಇಷ್ಟಗು ಕಲ್ಪ ಸರ್ವರ ಕಹನು ಕೌಜುಯಿ ಪ್ಲೂಷ್ಟಗ ಕಲ್ಮೇರ್ ಸರ್ಪ ಸರ್ ಇವುಕು ತಹನ ನಿಷ್ಟಗು ಬ್ರಾತನ್ ಸರ್ಮಚಾರ್ इसी बसगरन चीनी कपर छूदा दुर्तगा जंगिया चादर पर्वती लांका बस्तगा थूरी हंबारा पसर दस्ता दृष्टगा गड्डम मच्छानी कलम पूगा रोस्तगा बरे हामीन मुराद बशा दिखतगा वाह वाह माशाल्लाह जज्जा नेहंगा नेहंगा गो बानूर मन बुआ गोन तो सालों गो गोदा सरगवा मन गोन गो चमूख वाद गेचना ग्वादगी तेबलंगूनंगु मूर्त रूगना मुष्परा हुंडा रुप्तगा करगुश पल्लादा सिलमुगेंगामिश पौति ग्वाचान सारा रथे केच का हो गुनहंगा वार भी नहंगा गो तो आवह दिनियत कगे महादारी चाउल जता नित्य अत कगे म तोस्तगो चोल्लरा मनी सेमी रूची नूखी तो अत कगे गुर खेच का रागो मच्छे पछे बितगा मीर पखिरदा शुहास कोता गुई मीर पखिरदा म फैर बेगा हनी लगगा दादर कोता बरो